आयज आमी हांगा आसा सांग्यार जे ऊस उत्पादक संघर्ष समिती गोवा यांच्यानी धरणां आंदोलन केल्लें आसा आनी तेंच्यो मागण्यो ज्यो आसा पळय तेंच्यांनी मातशें हांगा बोर्ड लायल्लो आसा, तुमी हांगा पळोवंक शकता। तेंच्यो ज्यो मागण्यो आसा तेंची पयली मागणी म्हटल्यार ते म्हणटा जो पर्यंत संजीवनी साखर कारखाना चालू जायना तो पर्यंत तांकां प्रति टन 3600 रुपया गव्हर्मेंटान दिवपाचे। दुसरो त्यांची मागणी आसा की मागील 10 वर्षाची सरासरी काढून ज्या वर्षी जास्त ऊस जाला त्या प्रमाणे प्रति टन भाव देणे। तिसरे ते म्हणटा की रक्कम वर्षाच्या फेब्रुवारी महिन्याच्या आत द्यावी। चौथे त्यांची मागणी आसा मागील वर्षाच्या तोडणीचे 600 रुपये प्रति टन येणे बाकी आहे त्वरित देण्यात यावे। तितून तुम्ही पळोवंक शकतात शेतकरी भावांची सगळी फॅमिली आयज कशी हांगा येवन बसलेली आसात आनी जो सरकार म्हणटा की आमी सदांच शेतकऱ्यां वांगडा आसतले, तेंचो जर ते शेतकऱ्यां वांगडा आसा जाल्यार अशे शेतकरी आज रस्त्यार बसपाची पाळी तेंचेर कशी हाडटा। आनी हांव तेंच्या जी आतां जे स्ट्रायकाक बसल्या ते कोण लीड करता तेंचे कडेन कितें विचारपाक सोदता। बाब तेणें कोण लीड करता तेणें मातशें मुखार येवचें जावं उबो रावचो। तुमच्यो मागण्यो सरकारान अजून पर्यंत एक तरी मान्य केल्या? आमी सरकारा कडेन 4 मागण्यो दवरलेल्यो। पयली म्हणल्यार 3600 रुपया प्रमाणे आमकां रेट दिवपाची, तेच बरोबर फाटली 10 वर्सांची सरासरी काडपाची आनी फाटली 10 वर्सां भितर चड खंयची वर्सां टन येयलां त्या प्रमाणे आमकां 3600 रुपया प्रमाणे आमकां टनेज दिवपाची। तिसरी मागणी आसली हे सगळे जे पयशे आसा ते वर्षाच्या फेब्रुवारी म्हयन्या भितर आमकां ते दिवपाचे। चौथी मागणी आसलेली आमगेली लास्ट इयराचे 600 रुपये जे तोडणेचे आसा ते अजून पर्यंत मेळनासले, पूण कालच ते सरकारान संजीवनी फॅक्टरीक घातल्यात अशें म्हणून सांगलां। आमकां सद्या हें करूं ना आनी ह्यो मागणी धरून आमी सरकारा कडेन सादारण 23 तारखेर निवेदन दिल्लें आनी सरकाराक आमी 10 दिसांचो टायम दिल्लो। जर 10 दिसां भितर जर आमगे मागणी मान्य जायना जाल्यार आमी 11 दिसांक हांगा एज्युटेशन करतले हें म्हणून सरकाराक सांगलें, पूण तेजी मदीं कोणेच आमकां एप्रोच जालें ना। त्या खातीर आज आमी हें धरणां आंदोलन सुरू केलां। आनी सकाळीं हांगा आमी पळयलें की डेप्युटी सीएम येयल्लो, तेणें तुमकां कितें सांगलां? डेप्युटी सीएमान सांगलें की मंगळाराक जें कितें आसा तें बसून आमी फायनल करया म्हणून। पूण आमी जेन्ना 20 तारखेर मिटींग घेतली तेन्ना अशें ठरयल्लें की जो पर्यंत आमगे मागणी मान्य जायना तो पर्यंत हांगच्यान आमी उठपाना, आमकां लेखी स्वरुपान जो पर्यंत दिना तो पर्यंत उठपाना। तेच बरोबर कितें आसलें लोकांनी आमकां सांगलें की जर तुमी रिटर्न घेतले शिवाय जर तुमी बंद करपाचे जाल्यार हें आमी करपाकच नाका म्हणून आंदोलन। त्या खातीर आमी अशें लिडर कोण ना, हितून भितर फक्त आमी जबाबदारी म्हळ्यार कोण तरी लिडरशीप घेवपाक जाय, कोणी तरी तें निवेदन दिवपा खातीर खंय तरी संघटना जाय पडटा। हे खातीर आमी ही समिती केल्या। हितून भितर लिडर कोण ना, सगळे लोक म्हणल्यार लिडर आसा, फक्त उलोवपाची जबाबदारी आसा ती आमचे कडेन आसा। आनी पयली जी एक संघटना कार्यरत करताली तेचे बद्दल तुमी कितें सांगपाक सोदता? पयलीं काही वर्सां पूर्वी जेन्ना संघटना तयार जाली तेन्ना तीच संघटना आसली। तेजे नंतर ही फॅक्टरी बंद जावपाची जाली पळय न्हू, तेन्ना सरकारान एक नवी समिती स्थापन केली आनी तितूंतल्यान शेतकऱ्यांचे विशय सॉल्व करपा खातीर। आनी तितूंत भितर नरेंद्र सावयकर जो आसा तो अध्यक्ष आसलो, तितूंत भितर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे ते आसात आनी तितूंत भितर हे संघटनेचे मनीस घेतलेले। आनी हितून भितर ते जेन्ना उलोवणी चालू जाली तेन्ना हेवूय मनीस ते हेजे सरकाराचे मनीस जाले आनी आमगे मागणी ते विसरले। ते खातीर सगळे शेतकऱ्यांक एक जावन आमकां नवी समिती स्थापन करपाक पडली। आमकां 3600 रुपया भाव दिवपाचो आसलो पळय न्हू, तो हेणें 3000 म्हटलो। पयलीं वर्सा 3000 रुपया, दुसरी वर्सा 2800, तिसरी वर्सा 2700 हे प्रमाणे ते हेणें मागलें। एक्चुअली आमकां कितें जाय तें अजून पर्यंत संघटनेन सरकाराक सांगलेंच नासलें। जेन्ना आमी राती डेप्युटी सीएमान आमकां आपयल्ले त्या वेळाचेर आमी सांगलें आमकां 3600 रुपयान आमकां रेट जायी। त्याच वेळार डेप्युटी सीएमान सुद्दां होकार सादारण दिल्लो आनी तेन्ना तेणें सीएमा कडेन चर्चा केली, तेजे नंतर नरेंद्र सावयकरा कडेन चर्चा केली आनी तेणें हांगा येवन सुद्दां सांगलां आपण जातितले प्रयत्न करता म्हणून सांगलां। पूण आमकां सांगलें तेणें मंगळाराक आमी हें करया, पूण सगळे शेतकऱ्यांचे असो एक हें आसा
की आमी जोपर्यंत लेखी आमकां मेळना तोपर्यंत आमी हांगच्यान उठपाचें ना. हेची पयली कडेन आमकां खूब फाटी तोंडी सांगून जालें पूण कांयच आश्वासनां पूर्ण जालें ना. म्हणजे तुमचें म्हणणें अशें आसा की सरकारान तुमचे कडेन फटिंगपणां केल्लीं आसा. फटिंगपणां अशें आमी म्हणना पूण सरकारा कडेन जे लोक मागताले संघटना मागताली तेणें कितले पर्यंत प्रयत्न केले हें आमकां कांय खबर ना. कित्याक जेन्ना सांगलें ते प्रमाणे कालच 600 रुपया ताणें घातले पूण आतां ते संघटना कमी पडली काय सरकार कमी पडलो हें सांगपाक आमकां डिफिकल्ट दिसता. कित्याक संघटनेन आज पर्यंत आमकां कितें जालें तें सांगलेंच नासलें. आज आमी जेन्ना हांगा एज्युटेशन करतना रोखड्योच आमगे मागणी मान्य जावपाक शकू लागल्यो. इवन 3600 पर्यंत आमगे जावपाक आतां सारकें वाटेचेर आसा. म्हणजे सरकार अशें तुमकां दाखोवन दिता की तुमी जो पर्यंत रस्त्यार देवना तो पर्यंत तुमची मागणी मान्य जायना. हेची फाटले कडेन खूब फाटी जालां. ज्या वेळार पोरवून जेन्ना साखर कारखानो सुरू पयल्या वर्साक साखर कारखानो सुरू करपाचो आसलो त्या वेळार अशें सांगलें गेलें की तें पोल्युशन क्लियरन्स जे आसा तें मेळना, तें मेळपाक 6 म्हयने लागता. पूण जेन्ना आमी थंय वचून एज्युटेशन केलें तेन्ना 2 दिसां भितर क्लियरन्स मेळ्ळें. दुसरी गोश्ट आमकां जेन्ना उशेलाचे पयशे दिवपाचे आसताले ते टायमार प्रत्येक फावटी आमी एज्युटेशन करूनच आमकां पयशे मेळपाचे ही एक आमकां संवय जाल्ली आसा. त्यात ह्यावेळी वेळार हेंच करचें पडटा हें आमकां खबर आसा म्हणून आमी एज्युटेशन करपाचें ठरयलें. आतां साखर कारखानो बंद जाल्ले कितले वर्सां जालीं? ना लास्ट इयर बंद जालो. लास्ट इयर 2019 हय. म्हणटकीर लैला फॅक्टरीन धाडपाचो जो तुमकां एक्स्ट्रा चार्जीस जे जाले तेचे सरकारान तुमकां कितें दिलां? लास्ट इयर आमकां सरकारानच ऊस व्हेल्लो आमकां कांय हें नासलें आनी ह्या वर्सा सरकारान दिसतालें तुमकां जाय तें करा. म्हणजे सरकारान कांयच करूना तुमच्या खातीर. सरकार म्हणटा कितें आपूण टना फाटल्यान 3000 दितलो ह्या वर्साक. फुडल्या वर्सा 2800. तुमी उसाचें कितेंय करा ऊस खंय दिवपाचो दिया अशें. म्हणजे सरकार ज्या पद्दतीन रेट देंवयता त्या पद्दतीन तुमी ऊस रोवपाचो बंद करप हो सरकाराचो ध्येय आसा अशें तर आमकां दिसता. खरें म्हणल्यार कितें आसता म्हारगाय वाडत वयता हय पूण रेट जी आसता देंवत अशी केन्ना वचपाची हें ना. 100 रुपया 200 रुपया वाडत वचपाची. पूण पयलीं वर्सा 3000 दुसऱ्या वर्सा 2800 हें खंय तरी हें ताळमेळ कांय बसना. म्हणटकीर सरकारान असोच विचार केला की तुमकां रेट कमी कमी दिवप आनी तुमी ऊस रोवपाचो बंद करप आनी त्यो जमनी खंय तरी सरकाराक मागीर विकपा मेळटल्यो असो सरकाराचो हेतू आसा अशें तुमकां दिसता? तूं आतां कितें आसता आमकां कांय खबर ना. ना पूण तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमी अशें कितें सांगपाक सोदता की रेट देंवता जी वाडपाची? आमी सद्या मागणी कितें केल्या आमकां शेतकऱ्यांक आमकां तेजेर हें करपाक ना. आमी शेतकऱ्यांक कितें सांगलां आमकां फॅक्टरी ही सुरू जायी जो पर्यंत फॅक्टरी सुरू जाता तो पर्यंत 3600 रुपया प्रमाणे आमकां रेट दिवपाची आनी सरकारान आमकां दिवपा जाय. कित्याक आमी चडांत चड लोक जे शेतकरी आसा ते धरणग्रस्त लोक आसा. धरणग्रस्तां खातीर स्पेशल तेंच एक माध्यम सरकारान हेजे पयलीं सरकारान सांगलें की आमकां प्रत्येक घराक नोकरी दितल्यो आनी कितें दितलें. हेच्या पयलीं जर जे तुमकां सरकारान आश्वासन दिल्लें 600 रुपया कितें तुमकां जे दिवपाचें आसा ते दितले ते तुमकां मेळ्ळ्या? हे 600 रुपये जे उरल्या हे लास्ट इयराचे तोडणेचे एक्चुली 1 वर्स लागलें. ह्या वर्सा उशेल मारपाक लागले थोड्यांनी पूण 1 वर्स लागपाक जायनासलें. खंयचोच धंदो आज पर्यंत जे लोक कितें धंदे करता पळय न्हू खंयचोच उदारीचेर धंदो ना. पूण आमी जे शेतकरी आसा उशेल जें घालता ते उदारीचेर घालता. आज घालपाचे 1 वर्सान पयशे मेळपाचे. हे इंट्रस्ट जे मदली आसा लोक साऱ्या खातीर पयशे काडटाले आनी कित्या खातीर पयशे काडटा पळय न्हू हे इंट्रस्टाकूच ते काबार जाता. पण हांव आनी एक मागणी करता की जेन्ना आमी उशेल घातलें विदीन 3-4 म्हयन्या भितर आमकां ते पयशे मेळपा जाय. नाल्यार उपयोग कितें? इंट्रस्ट बँकेनी इंट्रस्ट वाडत वयता. म्हणजे तुमकां गेल्या वर्साचे पयशे अजून पर्यंत मेळ्ळेले ना? काल 600 रुपया आतां तोडणेचे 600 रुपया काल संजीवनी धाडल्या. तुमच्या पर्यंत अजून पर्यंत येयले ना. म्हणजे ते मेळ्ळे काय तुमचे क्लियर? फाटले क्लियर जाता. फाटले क्लियर जातले. आनी ह्या वर्साचे सरकार म्हणटा तुमचो ऊस तुमी पळोवन घ्या. म्हणजे खंय व्हरपाचो? सरकार जबाबदारी घेयना? आमी पळोवन घेवपाचो. सरकार म्हणटा आज पेपराचेर सुद्दां येयलां 3000 2800 2700 हे प्रमाणे आमकां रेट दितो म्हणटा. पूण कशें आसा तोंडी सांगोन हें खंयच हें जायना. हेजे पयलीं तोंडी खूब जाणांनी सांगलें आमी विश्वासूय दवरलो. फाटली संघटना तोंडी आयकोन ते संघटने आतां आमी भायर मारली. कित्याक लागून ते तोंडी सांगताले बरेपणा लागून आयकोन घेतले आनी ते ओगी रावले आमकां येवन कांय सांगोना. ते खातीर आमी नवी ही समिती काडल्या की आमकां तोंडी नाका आमकां रिटर्न जाय म्हणून. आनी आतां जर तुमकां सरकारान समज सीएमान आपयले समिती आनी आपल्या कडेन बसा की तुमी सगळे काडल्या ती समितीच वयतली काय सगळे शेतकऱ्या भावांक घेवन सीएमा कडेन वयतले? हांगा समिती जी आमी काडल्या फक्त नांवा पुरती. हांगा जे आसा सगळे शेतकरी आसा ते प्रत्येक लिडर आसा. प्रत्येक शेतकरी हो लिडर. आमकां थंय उलोवन आमकां कांय करपाचें अशें कांय ना. सरकारान आमकां डायरेक्ट येवन आमकां तें हें जें रिटर्न जें कितें आसा तें दिलें म्हणटा आमगे काबार. आमकां कोणा हांगा लिडरशीप करपाचें राजकारण करपाचें कांय ना. अजून पर्यंत तरी आमी सरकाराचेर कांय उलयलें ना. अजून पर्यंत विश्वास आसा आमकां सरकार करतलो. पूण थोडो टायम आसता. कितलो टायम म्हणून आमी दिवपाचो सरकाराक हो टायम आसता. आनी आमी अजून पर्यंत हें खबर आसा आमकां की सरकार आमकां अशें बसपाक लावपाना. केन्ना तरी आज सांजे नाल्यार फाल्यां तरी हें करतलो अशें आमकां विश्वास आसा.
आनी तुमी आयज हांगा बसले तेन्ना तुमकां खंयच्या आमदारान जावं खंयच्या मिनिस्टरान येवन सपोर्ट दिलो तुमच्या खातीर? आमचे बरोबर सकाळच्यान प्रसाद गांवकर जो आमगे सांगे मतदारसंघाचो आमदार आसलो तो आमचे बरोबर आसलो. आनी जेन्ना तो तुमच्या बरोबर आसलो जेन्ना सरकारा वांगडा आसतालो तेन्ना तेजी प्रतिक्रिया कितें आसली शुगर फॅक्टरी बद्दल आनी आतां कितें आसा अशें तुका दिसता? ना पयलींसून तो तसो प्रयत्न करता आनी सगळें केलां. जेन्ना पयलीं संघटना वयताली अशें म्हणटा आमकां कांय खबर ना पर्सनली, पूण जेन्ना पयलीं संघटना वयताली ती ताका कांय विश्वासाक घेनासले अशें हें आसा तेंगेलें. तें आमकां काय तेंची कांय खबर ना कित्याक तें वयल्या लेवलाचेर आमी सकल आमकां कांय खबर ना ती तेंगे कितें चल्लें म्हणून. तशें जाल्लें ना कित्याक फाटीं सीएमानूय म्हटलेलें की जो सांग्या वयलो आमदार आसा तो शुगर फॅक्टरीचें डील करपाक भोंवता, तशें कितें तरी इश्यू जाल्लो तेका लागून तुमकां हांवें हो क्वेश्चन केलो. तें तेंची वयल्या लेवलार तें आमी कांय उलोवपाक पूण शकना. आयज- फक्त आमी मागण्यांचेर येयले आमकां बाकीचें आमकां कांय खबर ना तें. आयज तुमचे लागून खंयचोच आमदार हांगा येवना तो सोडून आमकां बाकीचे? डेप्युटी सीएम येयल्लो हय सांगपा लागून येयलो. डेप्युटी सीएमान सांगलें तें सांगलें न्ही तुमकां आमी. ओके. आनी म्हाका सांगात आतां जर सरकारान तुमचे ह्यो मागण्यो समज मान्य केल्यो जाल्यार तुमी ऊस खंय व्हरोन घालतले? ह्यो जर मागणी मान्य केल्यो जाल्यार ऊस आमच्यांनी खंय व्हरून गोड करपाचो कितें लोक आपल्या जाय तें करतलो. थोड्यांक ऊस तसो थोड्यांक उरतलो म्हणून सरकार 3,000 म्हणटा आमी 3,600 म्हणटा. जे लोकांक ऊस उरतलो तो मारून उडोवपाक खंय तरी कितें तरी पयशे जाय नाल्यार 3,000 रुपयांतले आमकां तें करचें पडटा. त्या खातीर हे 600 रुपया ते काडून उडोवपाक जावं कितें करपाक आमकां तें जाय. पण 3,600 सरकारान रेट ठरयलेलो तोच रेट आमी सरकारान दिवचो. आनी सरकारान जर तुमकां हो रेट दिलो जाल्यार तुमी फुडल्या वर्सा ऊसाची लागवण करतले काय? सरकारान कितें सांगलां तुमी कितेंय करा, ऊस रोया आनी कितें करा, जो पर्यंत फॅक्टरी जाता तो पर्यंत आपूण तुमकां हें दिवपाचो कंपेन्सेशन दिवपाचो. तें कंपेन्सेशन आमी 3,600 रुपयान मागलां. आनी आतां तुमी 10 दीस जाले ज्यो मागण्यो सरकारा पर्यंत घातल्या 10 दिसान तेजेर सरकारान कांय विचार करूना. जेन्ना तुमी आयज हांगा बसले तेन्ना तुमकां डेप्युटी सीएमान येवन सांगलें की तुमच्यो मागण्यो हे सरकारा पर्यंत पावयल्या. आतां तुमी कितले दीस पर्यंत हांगा स्ट्रायकाक बसतले? पळय आज पळय सरान सांगलें पळय न्हू डेप्युटी सीएमान हेंच जर आमी जेन्ना 23 तारखेर निवेदन दिल्लें तेंकां कळ्ळें न्हू निवेदन दितना बाबा ह्यो मागणी आसा. दुसऱ्या दिसाक जर आमकां आपयल्ले आनी ते 4 दिसां भितर हें करून काडलें जाल्यार आज जावन पडटा आसलें. आतां आज आमी एज्युटेशन करता आनी आज येवन सांगता 2 दिसांनी करता. हेजेर आमी कितें पर्यंत रावपाचें? तरी सुद्दां आमी विश्वास करून आसा न्हू. आमी सांगलें कितें जो पर्यंत आमकां हें जायना लेखी मेळना तो पर्यंत आमी मंगळार पर्यंत रावता अशें म्हणून हांगाच रावता. आनी तुमी हांगा पळोवंक शकतात हे सगळे आमचे ऊस उत्पादक. आयज गोंयच्या जनतेन विचार करपाची गरज आसा. जर हे शेतकरी भाव आमचे शेतकरी भाव जे आसा जे ऊस उत्पादक जावं आनी खंयचें जे उत्पादन करता तेंचेर जी ही परिस्थिती येता जाल्यार तेंच्यांनी जर फाल्यां रोवपाचें जे ते पीक काडटा ते जर बंद केले जाल्यार आमी गोंयकारांनी जावं आमी लोकांनी जगपाचें कशें हो प्रश्न निर्माण जाता. आनी हांव आमच्या न्यूज माध्यमांतल्यान सरकारा कडेन मागता की ज्यो शेतकऱ्यांच्यो मागण्यो आसा तेंचे जे पयशे जे तुमी पेंडींग दवरता एक वर्स तांकां जे खंयच्यान रीण काडून तांकां आपले रीण काडून ते इंट्रस्ट भरता म्हटल्यार ते सगळे तेंचे पयशे काबार जाता. ते खंय तरी तुमी बेगींतल्या बेगीन तांकां मेळोवन दिवचे. आनी तुमी पळोवंक शकता हांगा सगळी शेतकरी भाव तेंचे बायलां सगळीं हांगा जमलेले आसात. तुमकां कोणाक कितें उलोवपाचें दिसता? ना उलया तशें कांय ना. तुमची मागणी सरकारा पर्यंत पावोंक जाय. आमच्या उच्याला उदक ना मेले मस्त. आमगे उच्याला आहले मेले करूं आनी आतां मागीर रोयलो तें सगळें रेड्यान हायलें. म्हणजे तुमकां रानटी जनावरां कडल्यानूय उसांक त्रास जाता तेचेरूय सरकारान कांय केल्लें ना. आनी ते रानटी जनावरां खातीर जे कितें जाता तेका तुमकां सरकारा कडल्यान कितें मेळटा? कंपेन्सेशन कितें दिता सरकार? पळयता आनी वयता हें आतां पयलींच्यान चालूच आसा. ओके. आनी कोणाक कितें उलोवपाचें आसा? लास्ट हांव सरकारा कडेन एक विनंती करता की सरकारान
हेंच्यो मागण्यो बेगींतल्या बेगीन मान्य करचे आनी शुगर फॅक्टरी जी बंद पडल्या तिवूय चालू करून हेंकां जो ऊस रोवपाचे जे तांकां जी उमेद आसा जी ते पयलींच्यान जे ऊसाची शेती करता त्या उमेदीन तांकां ऊस रोवपाक मातशें मदत करची. थँक्यू.